माझें नाव संजय जयवंत नायक आणि हांव सिनियर सेक्शनात पेडण्या ब्लॉकान काम करता. तर आयज हांगा चतुर्थी बाजार भरलेलो आसा आणि खास करून आमचे गांवचे सरपंच हांचे स्वागत करता. तशेंच आमचे पंच मेंबर तांचे हांव स्वागत करता. तशेंच दोनाय युवचे चेअरपर्सन तशेंच सगळ्या ग्रामस्थांचे तशेंच सगळ्या USAG मेंबरांचे जे ताणें हांगा हो स्पेशल चतुर्थी बाजार आयच्या दिसा भरलेलो आसा. तसोच आयज हो एक दिसाचो बाजार आसा पण त्यांचे कॉन्टॅक्ट नंबर हांगा आसतले लायिल्ले. तांच्यांनी कॉन्टॅक्ट करून तुमकां एक आयटम तुम्ही ऑनलायन घेवं शकता. सगळ्यांत पयलीं नमस्कार. आयज सप्तर्षी ग्रुप यांच्यानी जे आयोजन केलेले आयच्या ह्या कार्यक्रमात माझ्या बरोबर आमच्या मांद्रे पंचायतीचे पंच सदस्य संपदा आसगांवकर हांगा ह्या ग्रुपाचे जे प्रेसिडेंट जावन आसा मांद्रेकर तशेंच सावंत आनी इतर महिला. खरोखरच अभिमानाची गोष्ट आसा की आम्ही म्हणटा की महिलांक लागून कितें तरी एक पुढाकार घेवंक जाय. एक ग्रामपंचायतीच्या वतीन जशें तेंच्यांनी आमचे एक फर्स्ट टायम जेन्ना आमचे कडेन एक अर्ज केल्लो एक की आमकां एक बरी एक प्रिमायसीस दिवची जेणेकरून आमचो जो आमी स्वता होममेड जे आयटम्स आसात लोणचे पापड आणि इतर जे गोष्टी आसात हांगासर तुमी पळोवपाक शकता आसले तेंच्यांनी एक स्वता एक आपूण एक मॅन्युफॅक्चरर कशें तेंच्यांनी स्वता तयार केल्लेले. आनी आयज चतुर्थीच्या निमित्तान तेंच्यांनी एक चवथीचो बाजार म्हणून तेंच्यांनी हांगासर बरे बरे वस्तू हांगा दवरल्या जे खाद्य पदार्थ आसात आनी जायते हांगासर गोष्टी आसात अशें. सो हांव सबंद जे हांगा मांद्र्याचे ग्रामस्थ तशेंच पेडण्या तालुक्यांतले सगळे जे ग्रामस्थ तेंच्यांनी हांगा मुद्दामून येवचे. हांगा मांद्रे पंचायतीच्या कुशीकूच हांगा मांद्रे पंचायतीच्या शॉपान हांगासर तेंच्यांनी एक ऑफीस घेतलां आनी हांगा तेंच्यांनी एक बरो डिस्प्ले केल्लो आसा. तेंचे हांगा कॉन्टॅक्ट नंबरूय आसात आनी आमी म्हणटात हे वोकल फॉर लोकल आणि महिला लागून एक महिला स्वावलंबू लागून तांकां एक आपल्या पांयार उबे रावपाक लागून तेंच्यांनी एक पुढाकार घेतला आणि एक इनिशिएटीव घेतला. खरोखरच तेंचे एक मनापासून देव बरें करूं म्हणटा. कारण महिलांक आपूण एक दाखोवपाक जाय की आपूण एक कितें करूं शकता. त्या पद्दतीन तेंच्यांनी एक बरे जायते हांगासर गोश्टी तेंच्यांनी केल्ल्या आसात. हांव त्या सप्तर्षी ग्रुपाक तेंच्या फुडेल वाटचालीक खूब खूब शुभेच्छा दिता. आणि जेन्ना केन्ना गरज आसा तांकां मांद्रे पंचायतीची सरपंच ह्या नात्यान हांव तेंच्या बरोबर आसा. केन्ना कितें गरज जाली तेंच्यांनी आपवचो. देव बरें करूं. गणराय वंदन हांगा आमी महिलांचो ग्रूप आसा तेतून ल्हानशें शॉप आसा तेजे ओपनिंग केल्लें आसा. आनी म्हाका खबर आसा की प्रत्येक महिला कडेन एक कला आसा. खंयचीच महिला अशी नासतली तिचे कडेन कसली कला ना. कोण शिवता बरें कोण रांदता बरें अशें सगळ्यां कडेन एक वेगवेगळी कला आसा. तेंच्यांनी आपली कला हांगा सादर केल्ली आहा ह्या सगळ्या हितून. कोणी तोरण केल्या आनी कितें लोणचें पापड हेचे सगळें तेंच्यांनी ओपनिंग दवरलें आसा. आनी आमकां हांगा आपयलें सरपंचाकय आमच्या आनी आमच्या सरपंचान जेन्ना हेंची महिला येयली आमचे कडेन की आमकां हांगासर जागो जाय तांकां सरपंचानूय तांकां हेल्प केली. आमच्या सगळ्या पंच मेंबरांनी हेल्प केली की तांकां जागो मेळपाचो आनी तेंचें एक ल्हानशें शॉप ओपन जावपाचें. तुमी ह्या शॉप आसा न्हू तें बंद आनी दवरनाका. कोण ना कोण बसा किंवा कोण ना कोण कितें तरी करून हांगा हाडून दवरा. कित्याक तुमकां चडशें हें जातलें कित्याक सगळीं एकदांच मेळची ना. ओपन जेन्ना दवरतली तुमी तेन्ना तुमचे कडेन लोक येतले. आयज बंद फाल्यां ओपन अशें दवरूं नाका. चालू दवरा आनी तुमच्या सगळ्या वाटचालीक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमी अशेंच फुडें सरची महिला. थँक्यू.